नारे कायलीतले आमी उजान पडत म्हणू चितूंक ना रे कोणे पोयात पायी चोरांनी पुतूय चोर सारखें सोंपे उमाणे आदल्या मोत्र्याचें करून पेणे नवे मुनीस हाडले जावून शाणे पूण आपका खबर ना आका गिनियन सारखें सुणे आमकां फोटो म्हूण मराठी वाल्याचे राज करूंक चिंतलां ताणें फोको चर्चिला निरेजी नांव दुलोयतायर सगले जाल्यात मोने इश्टानो आतांच तुमी पळयलां तें दुबयचें शार आनी ह्या दुबयच्या शारांत तुमच्या मुखार आसलेलो दुबयचो ट्रियो आनी ह्या ट्रियोंत गायताले एडविन डिकोस्टा एंटनी देनवे आनीक मानुशीन पयलो तुमी तांचो वावर पयलो कश्या पद्दतीन ते गल्फांत आपलो तियात्राचो वावर फुडें वतात ते जे भाशेन गोंयांत दर एक गांवांनी कलाकारांचें खाशेलपण आसा तेच भाशेन दुबयच्या शारांतलें खाशेलपण म्हटल्यार दुबयचो ट्रियो चल आतां तुमकां हांव तांची वळख करून दितां हां हे पळय ते तिगूय येतात हो जावन आसा एडविन डिकोस्टा एडविन बाब अशा कार्यावळीन तुका माई मोगाचो येवकार देव बरें करूं तेजो तेच भाशेन हांव येवकार दितां एंटनी देनवे तुमकां सगळ्यांक पळोवन काळजांतान खोशी जाता आनीक म्हजो तांचो तिसरो वांगडी आनी म्हजो इश्ट मानुशीन तुकाय ह्याच्या कार्यावळींत येवकार देव बरें करूं येतन बाब आनी सगळ्या गोंयकारांक आमचो नमस्कार हय तुमी नमस्कार म्हणना फुडें आमचे गोंयकार भाव खुशाल जाले कारण तांकां कितें तरी एक वेगळें ह्या खिणांत पळोवंक मेळटा पयले सुरवातेकूच आमी करता आसतना तुमी तेगूय बरोबर आसात म्हणटच हो ट्रियो कसो घडलो येतन बाब हो ट्रियो घडलो एक हाची आठवीच काणी आसा 2006 दुबय हांवें एक शो केल्लो आनी त्या शोआक तो शो एकदम बरो गेलो बरीं कांतारां गेलीं बरीं रिपीट गेलीं तेन्ना म्हाका शो जाल्या उपरांत म्हजो गांव भाव एंटनी दुबे येवन म्हाका मेवलो आनी त्या उपरांत म्हाका ताणें फोन केलो आनी सांगलें गांव भाव त्रियो गोड मरे म्हणून त्रियो बरोय हांवें ताका म्हणलें त्रियो बरोवंक जाता पूण मुडपी आसूंक जाय न्हय मागीर बरें एक बरयलो हांवें त्रियो बरयलो आनी हांव प्रॅक्टिसाक गेलो पळोवया म्हणलें कशें म्हणटात ते हांव प्रॅक्टिसाक गेलो जाल्यार खरेंच हांव अजाप जालो कित्याक अजाप जालो म्हजो गांव भाव एंटनी बरो कांतुरीस आनी त्या उपरांत हांवें पळयलो एक खडेगान कांतुरीस सारको जे जितलो तो आवाज जितलो ते कुडीन मजबूत तसो ताचो आवाजूय मजबूत हांव ताचो आवाज आयकून इतलो खरेंच खुशी जालो आनी म्हाका उमेद वाडली आनी कांतारां बरोवपाची आनी असो आमी पयलो स्त्रियो म्हणलो गोंयची भाटां आमी तो दुबय म्हणलो आनी लोकांनी एकदम आमकां वाकाणलें आनी अशी आमची त्रियोची सुरवात जाली आमी फुडें असोच रावले पळय एंटनी बाब ह्या ट्रियोंतल्यान तुका कितें फायदो जालो तेतून बाब म्हाका सदांच कशी आसली तियात्रान कांतार करपाक आनी ती हांव करतालो उपरांत जेन्ना पळय हांव तियात्राक वेतालो तेन्ना त्रियो किंग्स कॉन्सेप्शन नेल्सन एंटनी तांकां पळयतालो आनी जितले पावटी तांकां ते कांतार करतात ते मोत्र्यांक तासतात आनी बरें बरें आमकां बरें बरें तेंचे वयर आमकां सजमणी मेळताले ते कित्याक लागून तासतात आनी गोंयांत कितें चलतात तांचे वयर ते जायते करून दाखयताले आनी तेंचे ते पळयना फुडें म्हज्या काळजांत आनी उमेद वाडली आनी हांव सदांच म्हज्या मोतीन चिंततालो केन्नाय तरी हांव तेंच्या बरोबर एक त्रियो म्हणटलो आनी म्हाका जायती खोशी आसली आनी जेन्ना ते एक पावटी म्हाका दुबय येवन मेवले तेन्ना हांव एंटनीक त्रियो किंग्स एंटनीक मेवलो आनी हांव एंटनीक सांगलें एंटनी बाब म्हाका चड खोशी आसा त्रियोन कांतार करूंक जाल्यार म्हजें काम जातलें तेन्ना एंटनीन म्हणूंक लागलो तुका बरो ताळो आसा तूं बरें कांतार करता तुज्या नशिबांत आसा जाल्यार तूं जेरूल कांतार करतलो आनी जेदना बाब एवडेन आमचो गांवचो भाव तो म्हाका मेवलो आनी कशी हांवें ताका दाखयलें की म्हाका त्रियो करपाची चड उमेद आसा तो आनीक फाटी सरक ना ताणें म्हाका बरें उतर दिलें आनी ताणें म्हाका विचारलें कोण कोण आसा हांवें ताका सांगलें अमके भाशेन अमको मनीस आसा कांतार करपाचें आनीक तो त्रियो उबरयलो ताणें आनीक आमकां हाडून दिलो आनीक तो आमी बरे भाशेन शिकले आनीक जेन्ना तो आमगेर येयलो तेन्ना आमी ताका म्हणून दाखयलो
आनी जेदना ते म्हणटासतना तो आयकना फुडें काळजंतान कशें जालो आनी हे भाशेन आमी फुडें गेले. होय, खरें म्हटल्यार आश्चर्यच गोमता की एंटणीन जें पावलां मारलें तें सारकें मारलें. फकत कांतार बरयलें म्हणून जायना, पूण तें गांव कलाकार आसूंक जाय आनीक हो सगळो भार ताणें दोगांयनी घेतलो आनी म्हाका दिसता मानुसिनाक ताणें सांपडायलो. खरें सांगचें म्हटल्यार देतन बाब, हांव सोलो सिंगर आनी ल्हान भुरगो सावन हांव आमच्या गांवच्या तियात्रांनी भाग घेतालो आनी म्हजो मेंटर फादर आग्नेल मेंडीस जो 1970-71 आमच्या गांवांत कूर म्हूण आयिल्लो आनी तेणें आमकां सगळ्या भुरग्यांक एकठांय कोत्तालो आनी आमकां तो कांतार करूंक शिकयतालो. आनी तेणें म्हाका एकदम बरो शिकयलो, म्हजो कान बरो घट केलो आनी ताचे वरवीं हांव बरो कांतुरीस जालो. त्या उपरांत हांव गोंयांत सोलो सिंगिंगाक भाग घेतालो आनी उपरांत काल एकेडेमीन सीजर डिमेलो तुमी जाण आसले आमचे फामाद गोंयचे, तांच्या तियात्रान तेच परी आंतोन मारी मिर्चेचो हांच्या तियात्रान भाग घेतालो सोलो सिंगिंगान. उपरांत मिल मेल लेन थ्रियो आसलो, तांचो एक वांगडी परदेसांत गेलो आपल्या कामाक लागून आनी जेन्ना हांव सिजराच्या तियात्रान आसतालो सोलो म्हणटालो, सिजर म्हणलो आमी त्रियो बंद दवरचो मानू आहा, मानूंक घालया त्रियोन आमच्या. आनी असो हांवें त्रियोन पयलेच पावटी भाग घेतलो सिजराच्या. उपरांत वय आनी जेन्ना सिजरा सांगाता तूं जेन्ना ट्रियो म्हणटालो तेन्ना लोकूय म्हणटाले दोग भाव. होय, कित्याक तेन्ना हांव एकदम बारीक आसलो आनी आमी तिगूय जाण सारके बारीक आसले. वय सगळे होय, आतां आमी दोगूय मोठे जाल्या आनी मिलाग्रीस तसोच आसा अजून मातसो जाला सुबाळाचो. होय, सो त्या उपरांत मागीर हांव काळ जालो भायर येवन मागीर हांव पयलो मास्कटान आयलो. मास्कट आमचे जायते मेवले, मिनिंद मादर आसलो, लुईस आसलो, रॉकी आसलो आमचो ड्रामर आनी जायते तियात्रीस आसले, पॅरी आसलो आनी थिंगा आमी लोकल तियात्र केले, आसामशन आसले ताचे बराबर मिन्नान तियात्र बरयलो आनी आमी तियात्र केलो ओमानांत आनी म्हजे टॅलंट एके भाशेन चालूच उरलें, म्हजी देणी अशी चालूच उरली. थिंगा सोलो म्हटलें हांवें आनी त्रियो म्हणून ना म्हणून आनी करूंक ना त्रियो थिंगासर म्हणटकच मागीर हांव थिंगा कॉयर कोत्तालो आमचो कोंकणी कॉयर हांव कोत्तालो थिंगासर जेन्ना आमचें गोंयच्या सायबाचें फेस्त जाता पळय तेन्ना 3 तारखेक आनी खूब वर्सां हांवें तो केलो आनी त्या उपरांत हांव थिंगासर सर्वीस सोडून हांगा दुबायंत आयलो आनी दुबायंतूय हांवें म्हजो वावर चालू दवरलो. पयलोच कोंकणी कम्युनिटीन भितर सरलो आनी थंय हांवें कॉयर केलो पयलोच फेस्ताक आनी मागीर आमी कोंकणी कम्युनिटी घडून हाडली आनी असोच म्हाजो वावर हांवें ह्या संगीतान चालू दवरलो ह्या गांवान. आनी उपरांत आमचे एडवीन आनी एंटणी म्हाका मेवले. अशेंच आमी एक दीस बसताना कांतार कोत्ताना आमी जायत्यो पार्टी कोत्ता हिंगासर एवरी थर्सडे फ्रायडे तर आमी कोत्ताच मेवताच, कित्याक तूं जाणा गोंयकार एक जालें आनी हिंगासर इतलें काम, सो तुका एक दीस तरी बरे भाशेन बसून विसो घेवपाक जावो, एकामेका लागीं गोंयकार मेवले म्हणून उलोवपाक जाय. सो हाका लागून आमी मेवता सदांच आनी थंय आमी बसून कांतरां कोत्ता. तो असो एक दीस हांव नको कित्याक लावता, एडमिटान सांगला तुका न्हू आपूण कित्याक आयिल्लो तो. सो ताणें थिंगासर म्हाका पळयलो आनी म्हाका येवन ताणें वाकाडलो आनी सद खरेंच म्हणलो मानुशीन एकदम बरो आवाज आसा, सो वॉयस म्हणलो एकदम बरो आपल्याक खूब म्हणलो मानलो आनी एंटणीन म्हणलो आपल्याक सांगलां की आमी एक त्रियो करया म्हणून, म्हणलें करया वस फुडें आनी वस आमचो त्रियो आमचो घडोवन आयलो. हय, दोनूच उतरांनी सांगतलो जाल्यार एडविनान आनीक एंटणीन तुका बसको मारलो आनी आपल्या बरोबर पडलो. अण्णा सारे सांगा आमका गोंया कितें पडटा माल, फकत चोरपाचे चिंतात आमचे मोत्रे नाल, सांगा मी कशी बोलतुक जायी ताची चाल, आतां लागून आमी बील पास केलां लोक बाल, आतां लोकांक करूंक जाता ताचे कसले हाल, करप्शन केल्यार मोत्र्याक रोकडे चेलीज घाल, दिसतेले गोंया चलयता म्हूण पोर्तुगाल. CBI पुलीस सुईज मोत्री सोगले चोडयतेले, मागीर चोरयो किरमी करून दुडू बोरचे
त्यो वस्तू ये भाषेन मुद्रांक खावंक जायो मागीर रे पुंटा ती आनी कोणूच करचे ना. म्हज्या इश्टानो तुमी पळयलां कशे पद्दतीन हे दुबयचे ट्रिओ मुखार वतात. आतांच तुमी तांचो क्लिप पळयला. तरी आसतना म्हाका दिसतालें की तांच्या तोंडांतल्यानूय आमी एक दोन उतरां तर आयकलीं जाल्यार आमकां गुणांक पडटलीं काय म्हूण. एडविन बाब, फकत तुमी पॉलिटिकलूच ट्रिओ म्हणूंक नात, पूण दुसऱ्याय जे दुसऱ्या कलाकारांचेरूय तुमी ट्रिओ म्हटल्यात. जायते म्हणल्यात. एम बायराचे जो ट्रिओ तुमी म्हटला लोकांच्या काळजांत अजून मेरेन आसा. जायतो लोक उगडास कोत्ता. ताच्यो दोन वळी शुअर. ओके चल. आयकात गोंया इन 1931 इयर फोंड्या जल्मलो एक भुरगो आगियर. बारीक आसलो लायक वायर इस्कॉलान शिकताना मायर कातरां कोरी सांगो छायर. इस्कॉलान आटको मारून गुंडाई गिये वाकांटाले ताका पाद्री मोत्री लोये. इस्कॉलान तुय आसल्यार कोयर खांतार करूंक जायी तोयार तो आमचो एम्बोये. खरेंच हो जो आतां ताणें त्रियो म्हटला हो एम बोयराचेर म्हटला. आनीक आमी एम बोयराक सॅल्यूट मारतात कारण ताणें पालकाचो वावर करून गोंयाक एक वेगळी नामना मेळोवन दिलेली आसा. एडविन बाब, तुमी हो ट्रियो फकत दुबयच दवरूंक ना, पूण दुबय सोडून दुसऱ्याय गांवांनी तुमी पावले. होय सारकें जोतन बाब, आमी जायते कोडेन पावले. आमी दुबय त्रियो म्हणटात आनी हें पळोवन आमकां जायत्या दुसऱ्या गांवांनी आमकां आपून व्हेले. जशें आमी मास्कट गेले, आमी कुवेट गेले, आमी बारीन गेले, हे भाशेन जायते जाणां आमकां आपयतात आनी आमी मोगान तांकां थंयसर वचून लोकांक कांय कांतारां करून खुशाल करतात. थोडे दुबय सोडून तुमी दुसऱ्या मास्कट गांवांत पावल्या उपरांत तुजे अनुभव. तेतून बाब, दुबय सावन आमी मास्कट बारीन कुवेट गेले आनी जेन्ना पळय आमी भितर सरतात तेन्ना आमकां लोकांनी बरो येवकार दिलो. आनी जेन्ना पळय आमी स्टेजीर आमचे त्रियो घालूंक सुरू केले तेन्ना लोक बारकायेन पळयतालो. एक हॉलांत कोणाची जाप पासून आसनासली, इतले बारकायेन आयकतालेत. आनीक इतलेंच न्हय, आमकां त्रियो काबर जावन उपरांत तेणें आनीक 3 पावटी 4 पावटी पासून आपयले. आनी जितले पळय आमी कांतारां करताले आमकांच खुशालपण भोगतालें, जितले पावटी ते आपयतात तितलेच पावटी. मनोजीन बाब, जेन्ना तूं हो ट्रियो म्हणटा, ह्या ट्रियोन जेन्ना कांतार गायता तेन्ना तुजें कॉन्फिडंट, तुजी ताकत आनीक वाडटा काय दिसता म्हाका.